Follow Radical Voice Goa. नमस्कार. आयज आमचो कारापूरचो 8वो दीस आसा प्रोटेस्टाचो आनी खूबशे सोशल एक्टिविस्ट जे गोंयाचे खूब प्रेम करता, ह्या पर्यावरणाचे खूब प्रेम करता, ते हांगासर येवन आमकां साथ दिता, आमकां मार्गदर्शन करता, आमकां मोटिवेट करता. तशेंच आतां पर्यंत पळोवंक गेलें जाल्यार आमकां ह्या 8 दिसांक 2000च्या जास्त लोकांनी सपोर्ट करून येयल्लेले आसा आनी मार्गदर्शन दिल्लेलें आसा. तशेंच दुसरें सांगपाक सोदता, जे प्रिंट मिडिया आमकां आयकूंक येयला की प्रिंट मिडियाचेर प्रेशर येयल्लो आसा, जावं दुसरे जे मिडियाज आसा हावजीस तेंचेर खंय तरी प्रेशर येयल्लो आसा की आमचो प्रोटेस्ट हो खंय तरी दाखोवंक जायना म्हणून. सो सगळ्या प्रिंट मिडियांक आनी बाकीच्या मिडियांक पसून हांव रिक्वेस्ट करता की गोवा वाचोवपाक फुडें सरा, अशें भिवन फाटीं रावं नाका. जाल्यार एक क्षण येतलो की सगळे जाण प्रश्न विचारतले, अरे तेन्ना तुमी नासले मरे. एक टायम तुमी अशें स्टेटमेंट दिता. आतां फाटले फावट स्वप्नेशान एक स्टेटमेंट तरुण भारताचे काडलेले. 2 वर्सां पयलीं तरुण भारतान एक कमेंट केलो आनी तेजेर जस्टिफिकेशन 2 वर्सां जाली अजून तेजे पेंडींग आसा. तसो प्रश्न तुमचेरूय येतलो, बाकीच्या मिडियांचेरूय. तुमी भिवनाका. भिवनासतनाच हे लोकांचो जो मत आसा, जे ओपिनियन आसा, लोकांचो जे प्रोटेस्ट आसा ताका सपोर्ट करा आनी सरकाराक मातशें कळोवन दिया की हो गोवा वाचोवपाक तुमचे पण मौल्यवान जे तुमचे पण हे आसतले सपोर्ट आसा म्हणून. एक लक्षात ठेवा की हे लोक आपल्या मनापासून गोवा वाचोवपाक फुडें सरलेले आसा, ना की बेश्टेच तांकां पयशे दिवन कोणी हाडलेले आसा. सो हे गोंयाच्या सगळ्या भागांसून सगळ्या गांवकारांक, सगळ्या गांवांतल्या सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता, सगळ्या गांवकारांक, गोंयच्या सगळ्या गोंयकारांक हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी मोठ्या संख्येन हांगासर येवन आमकां सपोर्ट करपाचो आनी सरकाराक दाखोवन दिवपाचें की तुमी हे डिस्ट्रक्शन करूं शकना. आमी सगळे लोक, चिंबेल आसूं, शिरदांव आसूं, केरी आसूं, खंयच्या भागान कसलें आंदोलन आसूं जे गोव्याचें डिस्ट्रक्शन करपाक दिवचें ना. तशेंच हे कारापूर गांवांत जे चल्लेलें आसा ते पसून डिस्ट्रक्शन करपाक तुमकां दिवचें ना. म्हणून हे मोठ्या तरेन, मोठ्या संख्येन तुमी आमकां हो साथ दिवपा खातीर फुडें येवंक जाय. सगळ्या भावा भयणांक हांव रिक्वेस्ट करता की त्यांनी मोठ्या संख्येन आमचे कडेन येवन आमकां सपोर्ट करून मार्गदर्शन करपाचें. हॅलो.